हाय हॅलो नमस्कार वेलकम बॅक टू जॅज अँड निक व्लॉग्स. सो आज हांव करचेर आसा एर्ल्यो मासली कडी बटाटे घालून. पयल्यान पयलें गॅस ऑन करून कायल दवरचे आनी कायल उंच जाल्यांत नारळा तेल घालचें. हांव एक टेबल स्पून नारळा तेल घालून तातूंत लसूण पियाव बरें करून तांबडे जावचे म्हणसर भाजलें. पळया बरें करून भाजलें. बरें करून भाजीचे. भाजून जाल्या उपरांत हाका करीपत्ता घालीचे. पळया अशें करीपत्ता घालून तेय बरें करून भाजीचे. बरें भाजून जाल्या उपरांत एक सायड करून त्यात कायल्यांत इल्लेशे मिरी घालीचे आनी इल्लेशे मेथी घालीचे आनी बरें करून भाजीचे आनी इल्लेशे जिरे आनी 3 टेबल स्पून कणपेर घालीचे. पळय कणपेर आनी कणपेर मिक्स करून भाजचे न्ही, अशें सेपरेट करून भाजचे. पळया अशें भाजून मागीर एक 7 तावन 8 सुकी मिरसांग ओडली आनी 2 मोठवी मिरसांग. तीक तुमकां चड जाय म्हूण जाल्यार इल्लें चडच घालयत आनी हें बरें करून भाजीचे. अशें भाजून जाल्या उपरांत पुरो मिक्स करून एक बरें करून भाजून आतां गॅस ऑफ केलें आनी आतां हे नाल्ल घालीचे हाका. हांव एक 2 कपां तितले नाल्ल घालें. नाल्ल इल्लेशे चड जाय ताका. आनी आतां हे ओट्टूक वांटूंक आसा. ताचे पयलें इल्लेशें हातूंत आमसाण आनी हळद घालूंक आसा. पळया हळद घाल्या हांवें आनी हे मिक्स करचें बरें करून नाल्ला ओट्टूक. पळया आतां बरें मिक्स केलें आनी आतां हातूंत आमसाण लिंब्याचे सायज तितले आमसाण घालूंक आसा. मागीर शिंदापाक आतां शिंदापाक 2 बटाटे काडून घेल्यात. जाय जाल्यार चड काडून घेत. एक टोमॅटो, आलें, 2 तरी मिरसांग, एक पियाव आनी इल्लेशें करीपत्ता, पोन्ना पले. सो आतां हांव आलें अशें चॉप करून कट करते आसा. पळया अशें चॉप करून ते भाजतना आनी कडयेन घालतना ते तोंडां मेळना त्या देखून अशें चॉप कट करचे. मिरसांग लंब स्लायस करून कट करचे. सो आतां हांवें 2 टोमॅटो काडून घेल्यात. ते कट करते आसा हांव. पळया अशें चॉप आनी आतां पियाव काडून घेलें. तेय कट करून चॉप करूंक ना, लंब शिंदाप करचे. सो तुमी पळया आतां हांव कशें बारीक शिंदाप करता म्हणून. पळया अशें तुमकां दाखयता हांव एक पियाव. पळया अशें. आनी आतां हांव 2 बटाटे काडून घेला. सो बटाटे कट करून पळया अशें 4 पिसा प्रकार बटाटे इल्लेशे ओडून दवरता हांव. त्या देखून बटाटे हांव उदकान घालून दवरता. काद्याक म्हळ्यार ताचे स्टार्च सुट्टा. पळया कलर दिसता गे तुमकां. अशें स्टार्च सुटाचे ताचे. आतां टोमॅटो, मिरसांग, आलें, पियाव, करीपत्ता एक प्लेटीन घालून दवरलें हांव. सो आतां रांदूंक स्टार्ट करया. ताचे पयलें आळ्यान वांटूंक आतां मिक्सीन घालता हांव. पळया आळ्यान वांट्टाना पयल्यांत मस्त उदक घालूंक ना. पयलें इल्लेशें उदक घालून ते ग्रायंड करचें, पिठो करचें. मागीर इल्लेंत उदक घालीचें. पळया इल्लेशें उदक घालून आतां ग्रायंड करता हांव. पळया आतां मिक्सीन घालें आनी आतां पळया मिक्सीन घालें आनी आळ्यान रेडी जालें. आतां एका तोपल्यांत व्हडले गुंड तोपळे काडून घेतले हांवें आनी आतां तोपलें उंच जाल्यांत नारळा तेल घालता हांव. हांव एक 2 टेबल स्पून जावं 3 टेबल स्पून नारळा तेल काडून घेलें.
कित्याक पियाव भाजूंक आसता. सो पयलीं हांव आलें घालें. आलें बरें भाजले उपरांत बरें भाजाचें ताचे उपरांत मिरसांग घालें हांवें आनी मिरसांगी बरें भाजाचें. पळयात बरें करून आलें आनी मिरसांग भाजले आनी आतां हातून पियाव घालता हांव आनी पियाव गोल्डन फ्राय जावचे मुसर म्हळ्यार इल्लेशे गोल्डन तांबडो जावचे मुसर भाजचे. पळया सो पियाव अशे बरे गोल्डन फ्राय जावचे मुसर भाजीचे. पळया दिसता तुमकां. हातून आतां हांवें करीपत्ता घाला. आतां करीपत्ता घालून बरें करून भाजते आसा हांव. करीपत्ताक पोन्ना पालो म्हणटात, तुमी काले म्हणटात, कमेंट्सार घाला. आनी हाका आतां हांवें इल्लेशें मीठ घालें हांवें तितूंत पियाव विगी भाजता त्या देखून. सो बरें करून पियाव भाजले उपरांत हाका आतां पळय आतां इल्लेशें गोल्डन ब्रावन जावन आयलें हें इतलें पावता. की गोल्डन ब्रावन करयेत बट म्हाका इतलें पुरो जालें. हाका आतां हांवें टोमॅटो घाला आनी बरें करून भाजले टोमॅटो. पळया बरें करून टोमॅटो भाजले उपरांत आळान घालून आळान तातूंत भाजीचें इल्लेशें बरें करून भाजीचें आनी हाका इल्लें इल्लें उदक घालून आळानाचें उदक घालून पळया अशें एक उब दिचें कोतकोताडीचें आनी हातूंत आतां हांव बटाटे घालता. पळया बटाटे पयलेंत घालचे काल्याक म्हळ्यार ते उकडाचे म्हणून नातल्यार उकडोवंक टायम काडटा. सो बटाटे आनी आळ्यान ओट्टूक दवरून उकडोवंक दवरचे. पळया आतां बटाटे घाले आनी इल्लेशें मीठ घालें तातूंत. हांव चड मीठ घालूंक वचना कित्याक म्हळ्यार पयलेंत हांवें मासलेक मीठ घालून दवरलें तें तुमकां हांवें सांगून नासलें. सो आतां सांगता आसा हांव येल्ल्यांक इल्लेशें मीठ घालून दवरात जाल्यार मीठ ओडटा. कित्याक म्हळ्यार हांगा मेळची आमकां फ्रोझन मासली त्या देखून आमी मीठ घालून दवरिचें पडटा. सो आतां बटाटे उकूड लागीं ना गे म्हणून पळयचे अशें कट करून कट जाला म्हणून जाल्यार बटाटे उकडला म्हणून अर्थ. आतां बटाटे ऑलमोस्ट उकडून आयले. सो आतां हातून मासली घालता हांव. येल्लो मासली घालता हांव. मासली घाल्ले तेक्षेन ताका स्पून घालीन उजो. पळया हांव कालें करता म्हणून. पळय आतां मासली घालें हांवें. मासली पुऱ्या कडेन सोडोवन घालीचे एकच कडेन घालून उजो. पळया अशें हाल्ल्यार पुरो तोपले स्पून घाल्यार मासली पिठो जाता. सो कोतकोतो काडूंक दवरला हांवें एक 5 मिनटां पुरो कोतकोतो काडूंक आनी पळया येल्लो मासली रेडी आसा. तुमी ट्राय करा आनी म्हाका सांगा रेसिपी कशी जाला म्हणून आनी अशेंच आमकां सपोर्ट करा. डू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब. मेळया आमी नेक्स्ट व्हिडिओ. टील देन बाय बाय. थँक यू.